The manholes dug to lay underground power cables in the middle of the road at Bali in Kepe has turned into a death trap for motorists. The manholes were filled with rainwater, and as a result, motorists could not notice it, leading to 4 persons meeting with accidents. The manholes were dug to lay underground cables. Local Santosh Faldesai said many days had passed since these underground cables were laid, but that these manholes were not filled. जवळजवळ 15 दीस जाले केबल इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान घातल्यात म्हणजे दिसाचो चड करून रेल्वेच आसतलो आनी 15 दिसांक कोणी तें केलें ना ती खळी इल्ली मोठी जाली आनी कितलेशे जाण आज काल 4 जाण पडले पावस पडटा तें उदक कळना काल 4 जाण पडले कोणा तरी हॉस्पिटलान व्हेला कोणा व्हेला म्हाका राती हांव घराडें आसलो आनी म्हाका कळ्ळें की वयर कितें तरी कोण पडला पळोवपाक जाल्यार व्हडली खळी पडल्या जवळ जवळ 1 मिटर आनी त्या 1 मिटरा भितर गाडी आयलेले बसतात आज हांवें लेबर हाडून ते सकाळ फुडें म्हाका जवळ जवळ 3 वरां लागली नेक्स्ट करपाक लेबर हाडले म्हाका हें घातलें आनी हांवें तें सगळें आज पुरोवन घेतलें तशें उरलेलें आनी भितर वतले तें आनी लोक पडटले कितलेशे लोक डॅमेज जाला हितून आनी कांय कळना कांयच कळना आनी टर्न न्ही तो रेल्वेन ब्रीज बांदतना तो स्ट्रेट ना ते टर्नार कांयच कळना ह्या वटेन वतनाय कळना त्या वटेन येतनाय कळना आज सुद्दां सकाळ फुडें एक पडला मागीर हें अशेंच रेगुलर जर अशें जायत रावलें जाल्यार कितें जातलें हो केबल हाडून घेतलो गुडकी काम करूं अर्दकुडी काम केला कांयच फुडें कितें प्रॉपर्टी लोकांक सदलें काय ना हें पळयलेंच ना हें एक्चुली रेल्वे प्रशासनान पळोवपाचें ना जाल्यार PWDन पळोवपाचें आतां म्हाका दिसलें म्हणून हांवें आतां तें सकाळ फुडें लेबर हाडून आंबोल्या वचून लेबर हाडून तें केलें करून घेतलें ही परिस्थिती कोणाकच कोणाचें पुरून गेलो ना. Ramesh Naik Raut for Goa 365 from Bali.